इन सगले गांवकार जी हाँ वे आनी गांवकार जे आमी खारेवाडा जो पे सुंपडालो आहाय ते आमी आयज हांगा एकठांय जाले. एकठांय जावपा म्हणटा रिजन म्हणटा ते एक ये आयज हिंगा नेवीचे ऑफिसर येयले आनी फ्लॅग होस्टिंग करता म्हूण सांगूंक लागले. आतां गांवकार कोणाय तेणें फादरीचें नांव घेयलें वो आनी कोणाचें नांव घेयलें पूण हो गांवकार म्हणजे हो जूंय म्हणटा तें जुंयार आमचें हें सगलें गांवकाराचें. आयज आमची थोडीं भाव भयणां हिंग रावताय आमी फेस्त ओकेचे कितें आहा जाल्यार आमी हिंग सगले गांवकार एकठांय जाता. पूण हें जुंयार आमी कोणाकूय आयज पासून एलाव केलो ना. इवन हे गोंयची देखून भायले देखून कोणूय जर तर हे जुंयार येवन तर लुगार देखून घेवपाक सोदताय जाल्यार हे गांवकारांनी त्या भायल्या लोकांक परमिशन लुगार देखून घेवपाक दिवंक ना. हे गांव आमचे गांवकार जे जुंया वयले सारके एकवटान आहाय आनी आयज हो इश्यू असो हे जालो जे नेवीचे मनीस हांगा ऑफिसर हांगा येयले आनी ऑफिसरांनी येवन एक 15 ऑगस्टार फ्लॅग होस्टिंग कोत्ता म्हण लोकांक सांगूंक लागले. हांव इतलेंच सांगूंक वता आयज नेवीचे मनीस जावं गोवर्मेंटाचे मनीस जावं वो खंयच्याय प्रायवेट कंपनी जावं आमी जुंयार हें करपाचें कोणाक अधिकारी दिनाय आनी गांवकार सगले आसले कितें आहा जाल्यार गांवकार सगले एकठांय जाता. हांव एक उदाहरण दिता जे आमचे पांयचे पांय हे जे खारेवाडा जे आमी कोत्ताले जे परंपरा आमची चलताली लायक ते एका आयलंडाचेर बॅट आयलंड म्हणटा आमी थिंगा आमचे पांयचे पांय हे सगले आमचे पुर्वज ते आमी वचोन ह्या उमक्या टायमाचेर आमी लादीन कोत्ताले आनी आख्खे फूल आयलंडाचेर आमी वयताले. पूण आयज दशा अशी जाली जे आमकां जे हे कोण कोत्ताले तेका खारयांक भावांक वो गांवकारांक सगळ्यांक बंद केले वचपाचे. पूण हांव हे उदाहरण दिता की ह्या नेवीचे जरी तर मतीन आहा हो गोवर्मेंट सेंट्रल गोवर्मेंट आनी हो गोवर्मेंट स्टेट गोवर्मेंट एकठांय रावन तर आमचे आयलंड तर कॅप्चर्ड करूंक कोत्ता जाल्यार हे गांवकार आमी कशेच आमी कोणाकूय अधिकारी दिवपा नाय आनी कोणाकूच आमी एलाव करपा नाय. आमी हे गांव म्हणजे आमचे माणकुले आमचे आयलंड ह्या आयलंडाचेर आमी सगळे एकठांय आसा. गोवर्मेंटान वो खूंय नेवीन वो कोणेय हेचेर पांव घालपाक वो हिंगा येवन हे कितें करपाक वो अधिकारी गांवकार आमी दिनाय कोणाकूच. ना हे म्हाका दिसता एक प्लॅन आहा जेन्ना कोणाकूय एक ट्राय कोत्तलो जाल्यार तेका एक ट्राय करून चोवपाक जाय आसली आसतली कशी म्हणजे कितेंय करून आमी पळयता पांव जरी तर कितेंय करपाक जाय जाल्यार तुका तर कॅप्चर करूंक जाय कितेंय बोट घालून कितें तर टेस्ट करपाक जाय न्हू रांदलां तें कशें आसा जाल्यार बोट घालून टेस्ट कोत्ताय पळय ना. आमी लोक कितें कोत्ताय ते म्हाका दिसता ते टेस्ट आमकां गांवकारांक कोत्ताले. पूण आयज आमी सगले गांवकार हिंगा एकठांय जाल्या की आमी कोणाकूय हें करपाचो अधिकार दिनाय आनी तो टेस्ट करून तुमी आमकां टेस्ट करूं नाका. गांवकार उगी रावतले म्हूण चिंतनाका ना हें तर मंदीन आहा जाल्यार तेणी इसरोवपाचें. एवरी 15 ऑगस्टार हे गांवकार एकठांय जावन फ्लॅग होस्टिंग करता आनी जरी तर तेंकां चोवपाक जाय जाल्यार 15 तार तेंकां पळोवन या आमी फ्लॅग होस्टिंगान करताय ओपन न्हय. पूण कितें आसता लोकांक हे भाशेन टेस्ट करूं नाकाय तुमी हें बरें माल पडटले. सो कालसो नेवीकार हिंगा येत आसले हिंगा सगळे फोटो मारपाक लागले आनीक म्हाज्या फुड्यान येयले लास्ट एट लास्ट म्हाज्या थिंगा रेस्टॉरंटा आनी सांगपाक लागले आमी हिंगा इगोजी कडेन फ्लॅग होस्टिंग करपाचें आसलें फ्लॅग घालून होस्टिंग करपाचें आसलें आनीक आमी पर्मिशन विचारलां फादराक. सो हांव म्हाज्या हातून कामान बिजी आसा सो हांवें ते फादराक विचारलें म्हणलें सांगलें आनी म्हणपाक लागलें हिंगाय फ्लॅग होस्टिंग करपा जाय. आमी 3 जाग्यार फ्लॅग होस्टिंग करता एक इगोजी कडेन ना इगोजी कडेन करपाक आमकां ते दुसरे आनी मागीर हांवें खबर आयकली कित्याक आनी आमचे लास्ट दोरी कडेन हिंगा करपाचें आहा म्हूण तेमी म्हणो ना पूण हिंगा इगोजी कडेन करपाचें आहा म्हणपाक लागलें आनी हिंगाय करपाक जाय. हांवें म्हणलें फादरा कडेन विचारलां कोणा विचारलां तुमी फादरा विचारलां म्हणपाक लागलें मागीर म्हाका कळ्ळें आयज तेमी फादरा कडेन विचारूं ना कळ्ळें पर्मिशनूय घेवना आनी ते फ्लॅग हाउसींग करता. मागीर आमी सगळे गांवचे एकठांय जाले आनी तेंकां विचारलें सर्कुलर दाखय तें आमकां सर्कुलर सेंट्रलासून येयला ते हांव नको आमकां कोणाक दाखोवना तेमी सर्कुलर बी कितें येयला तो आनी आमी तेंकां ऑब्जेक्शन काडलें की हिंग करपाक जायना ते गेले. म्हाका जाल्यार पयले सुवातेर
आमचो गोंयचो सीएम बा प्रमोद सावंताक एक गुडास करूंक सोदता हांव. एक भुमीपुत्रा बील पास केलें तेणें, हें तेणें म्हाका दिसता नेवीक धाडूं ना कांय म्हण. हांव जाता तितले बेगीन सीएमाक सांगूंक सोदतां, हें भुमीपुत्रा बील पास केलें तें जाता तितले बेगीन नेवीक धाड. कित्याक हें भुमीपुत्रा बील पास केलें तेणें गोंयचें गोंयकारपण सांबाळपाक आनी जमनी सांबाळपाक. हो नेवी खंयचो? नेवी गोंयकारां सांबाळपाचो, गोंयकारांचो भाट बेसावपा न्हू. आयज जे पद्दतीन ते नेवीचे मनीस ऑफिसर जुंयर आयलंडाचेर येयले आपली फोरी पिकास घेवन, फोरी पिकास खूंय उजार कोत्ताय? आमच्या शिमतोरीन मेले मुसो फोंड काडपाक आनी थिंग पुरपाक. हे कोणाक पुरपा येयलोले? हे पयली नेवीक सीएमान इचान न्ही. आनी जोरी तर हे तर फ्लॅग, फ्लॅग म्हणल्यार आमचो, आमची हिंदुस्थानाचो फ्लॅग. हो फ्लॅग होस्टिंग करपाक फाल्यां तांकां खबर ना हिंगा केन्नाय फ्लॅग होस्टिंग केल्लो आनी हे आयलँडार आहा कितें फ्लॅग होस्टिंग करपाक. हे सीएमान तें विचारचें आनी सीएमान हो आन्सर फाल्यां आमकां मिडिया थ्रू दिवचो की हे फ्लॅग होस्टिंग करपाक जरी तर जुंयर येयलोले. कितें कितें आहा जुंयर? हे जुंयर आयलँडार नेवीचें कितें आहा? आमी आमच्या गांवकारा लोकांनी सगल्यांनी हे जुंयर आयलँड एक भाड्यान देखून, भाड्यान देखून रूम दवर नाय भाडेकारा देखून. आयज पासून कोण भाडेकार दिलोलो म्हूण उगडास ना हे जुंयर. आनी कोणाक भाट देखून भायले लोकांक हिंकपाक अधिकार ना. तशेंच आमी हे जुंयर जें पळय आहा तें नेवीक आनी नेवीचो कोणूय केदोय सेंट्रलाचे देखून येयल्यार आमी केशेंय दिवपा नाय. कित्याक आयज ह्यो बायलांनी जावं हिंगा आहली हाजीर तेणी सगल्यांनी आमी तेंकां सांगलें तुमकां हिंगा रायट दिवपा नाय आनी तुमी तुमचे फोरी आनी पिकास घेवन कितें ऑर्डर आहा आनी कितें भू माती आहा ती आमकां पळोवंक ना. आमी सीएमाक सांगूंक सोदताय, गोंयचो सीएम भुमीपुत्रा म्हणटा तूं जाल्यार तें बील काड आनी तें नेवीचें मातशें तोंडार मार आनी तेंकां सांग हिंगा फ्लॅग होस्टिंग, फ्लॅग होस्टिंग करपाकूच जाव 15 ऑगस्टाक. आमी गांवकार कोत्तोले, आमकां जोरी तर गोंयच्या सीएमाक जाय आनी नेवीकूय जाय फ्लॅग होस्टिंग केलोलो जुंयर. आनी आमी आमचे गांवकार जाणटी मनीस जाय ते आहाय तेंकां घेवन आमी फ्लॅग होस्टिंग करतलो.